म्हजें नांव केजी आनी हांव कुयट तितून काम करतां. तशेंच पयलेच ऑगस्ट 25 हांवें ब्रावदराचो पयलें मागणें आयकतलो. तेन्ना म्हजें एक मोतीक आयिल्लें की हांव म्हजे हितून जायती म्हाका पेन जाताली हिंगा. तेन्ना म्हजें एक उतर आयकलें की हांव बरो जातलो म्हणून. आनीक हे ब्रादराचे मागणें हांव बरो जालो थिंगा. पयलेच हांव तेच्या युट्यूबाचेर आयकतना ताका लागून हांव देवाक आर्गां दिवसता. तशेंच म्हजें हिंगा बॅक पेन आसलोली आनी तेन्ना हांव फस्ट टायम 40 मिनट्स जिमी रावन हे हांव म्हजी पेन गेली म्हूण हांव देवाक आर्गां दिता आनी दिनवसता. तशेंच तुज्या कुटुंबाक आनी तुज्या फॅमिलीक बरें भलायकी मागता.